ऑफ स्टँड बरं एक समजून
सर पदवेधरा ससनाच्या देवा, मनशा कुळाक कालतेपणाची देख देव, आमच्या सडवंदरान मनशा सैम घेवचे आनी कुर्साचे मरण सोसचे मन तुजे खोशी जाली. आमच्या जिणेन ताच्या सोसणिकायची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणांत वांटो मेळोवंक कनवळान आमकां पावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणाक जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. इजाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. थकलेल्यांक धैर्य दिवचें एक उतार सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. एका शिसा भाशेन आपणाक जीत दिवं हर सकाळीं तो म्हजो कान जागृत करता. सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटूंक ना, हांव पाटी सरूंक ना. म्हाका मारतेल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली, म्हजे खाडवडतल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले. केन्ना आनी थिंपे मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. सर्वेस्पोर देव म्हज्या आदाराक येता, देखून हांवें अपमानाची पर्वा करूंक ना. देखून हांवें म्हजें तोंड फातरा भाशेन घट केलां. हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. देवाचें उतारें. मोजा देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. मोजा देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हाका पळयता ती म्हज्यो खिडकुळां करतात, वोट वळयतात, तकली धलयतात. सर्वेस्पराचेर तो पातयेवन आसलो न्हय, आतां तोच ताका निवारून दी. जर ताचो ताका मोग आसा तर तोच ताका सुटका दिवं दी, अशीं ती म्हणटात. मोजा देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. खंय सुण्यांनी म्हाका वेडो
परमेश्वराच्या भक्तांनो ताची स्तुती करा. जाकोबाच्या संततीच्यानो ताची महिमा वाढा. इस्रायेलाच्या भुरग्यांनो ताचे वंदन करा. मोच्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. मोच्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. सा पावलान फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांतले वसा. भाव भयणीनो, सैमान तो देव तरी त्या समासपणांक तो लपतोन रावलो ना. भगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणे खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खाल मरणाची चरित्रा. मार्का प्रमाणे आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या कष्टा मरणाची चरित्रा. पास्काचे आनी बेखामीर उंड्याचे परबेक 2 दीस आसले. प्रधान याजक आनी शास्त्री जेजूक कशें हिकमातेन धरसो आनी जिवेशी मारसो म्हणून गुटमोळ करी लागले. पूण ते म्हणाले, परबेच्या दिसा नाका, लोक कांय उचांबळ जाय. जेजू बेतानियांत कोटकार सिमांवच्या घरा गेल्लो. थंय तो जेवणार बसोन आसतना एक स्त्री एक चंद्रकांती सिसलेंत मोलादीक जटमांसी सुगंध तेल घेवन आयली आनी ती सिसली फोडून जेजूच्या मस्तकार तिणें ते वतले. हे पळोवन थंय आशिल्ले भितरले थोडे संतापले आनी आपणायतल्याक म्हणाले, या तेलाचो असोय विभाग करचो कित्याक असले तेल 300 रुपयांक चड मोलाक विकते आनी मेळुल्लो कडू दुर्बळ्यांक वांटयेचो. देखून रागान ताणी तिका भेस्टायली. पूण जेजू म्हणालो, सोडा तिका, कित्याक
तुम्ही तिका दुसतात म्हजे थंय तिने एक उत्तीम करणी केली. दुर्बळी तुमचे मदें सदांच आसात आनी तुमकां खुशी आसा तेन्ना तुमी तांकां बरेंपण करियेत. पूण हांव सदांच तुमचे सवय आसचो ना. हिका कितें सांगता तें हिणें केलें. म्हज्या निकेपाक म्हणून पयलेंच म्हज्या कुडीक हिणें तेल मागलें. सतच हांव तुमकां सांगता, जंय जंय सगळ्या संवसाराची सुवार्ता परगट जातली त्या सर सुवातेनी तिणें केल्ली करणी तिच्या उगडासाक सांगतले. उपरांत बारांतलो एकलो जुदास इस्कारियोत जेजूक पराधीन करच्या उद्देशान प्रधान याजका सरसी गेलो. तो आयलोलो उद्देश समजून ते भोव खुशी जाले. देखून ताका तांणी दुडू बसयलो. तवळ तावन जेजूक धर्म दिवचो एक बरो संदर्भ तो सोदूंक लागलो. बेकामीर उंड्याची परब करच्या पयल्या दिसा पास्काच्यो शेळयो मारच्या वेळार शिस जेजू लागीं म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयार करी जाय म्हूण तूं म्हणटाय. तवळ आपल्या शिशां मदल्या दोगांक ताणें अशें सांगून धाडलें, शहरा भितर वचा. थंय खांदार उदकाचो कोळसो वेतलो एक मनीस तुमकां मेळटलो. ताच्या फाटल्यान वचा आनी तो भितर सरता त्या घराच्या धनियाक अशें सांगा, मेस्त्री म्हणटा, म्हज्या शिसां सांगता पास्कांचें जेवण जेवचें. म्हजें जेवण आसाल खंय आसा? तो सगळें मांडून आयतें केल्लें एक व्हड माळयेचें साल तो तुमकां दाखयतलो. थंय आमकां तयार करा. शीस भायर सन गेले आनी शहराक पावले. थंय ताणें सांगिल्ले बरींच तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्काचें जेवण तयार केलें. सांज जातच तो आपल्या 12 शिसां सांगता आयलो. पंक्तीर बसून जेवता आसतना तो म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, तुमचे मदले एकलो म्हजे सांगता जेवता तो म्हाका गातान पराधीन करतलो. शीस आकांतले आनी एक एकलोच हांव तो म्हणून ताजे लागीं विचारूंक लागले. जेजू म्हणालो, तो 12 एकलो म्हजे सांगता पलंगारांत हात घालता तो. मनशा पूत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा त्या प्रमाणे वेता तें करें. पूण कोणा मुखांत्र मनशा पूत पराधीन जाता ताका धिक्कार. जल्म नातलो जाल्यार त्या मनशाक कितलें बरें आसतें. ते जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो आनी अर्गां दितच तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, घेया, ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें काल्स घेतली. देवाक अर्गां दितच ती तांकां वांटली आनी ते समेस्त तांतलें पियेले आनी तांकां तो सांगी लागलो, हे म्हजें रगत सल्लो तीर करता तें समेस्त मनशां पासून वारायलेलें. सतच हांव तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यांत नव्यान पियेसर ह्या फुडां 10 फळांचो रोस हांव पियोवचो ना. उपरांत गीत गावन जातच ते ओलिवेत दोंगराक भायर सन गेले. तवळ जेजू तांकां सांगी लागलो, तुमी समेस्त म्हजे वयलो विस्वास खणतल्यात. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, गोवळ्याक हांव जिवेशी मारतलो आनी हिंडाचे बोकरे दुस्पडटले. पूण म्हाका जिवंत उठयल्या उपरांत तुमच्याकी पयलें हांव गलिलियाक वेतलो. ताका पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, हेर सक्कड तुजेर विश्वास चुकात जाल्यार म्हाका चुकचो ना. पूण जेजून ताका सांगलें, सतच हांव तुमकां सांगता, आयचे राती कोंब्यान 2 पावटी सात घालचे आदीं 3 पावटी तूं म्हाका नकार करतलोय.
पूण पेद्रू बसून म्हणालो, तुज्या सांगाता म्हाका जीव दिवची गरज पडल्यारी हांव तुका नाकारचो ना. आनी सक्कडी तेच परी म्हणाले. आनी ते गेत्सेमनी नांवांच्या एक मोळ्याक येवन पावले. थंय आपल्या शिसांक तो सांगी लागलो, हांव मागणें करीसर तुमी हांगा बसा. आनी पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुवांक सांगाता घेवन तो मुखार गेलो आनी दुखेस्त आनी कंतिश्ट जावंक लागलो. आनी तांकां सांगी लागलो, म्हजें काळीज दुखान भरलां आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता. तुमी हांगा रावा आनी म्हजे सांगाता जागरान करा. आनी चिक्के पयस वचून तो धरणीर सरपडलो. आनी 7 दीस जाल्यार ती कश्टांची घडी आपणा वयली उतरोवन वचो म्हणून मागी लागलो. तो म्हणालो, आब्बा बापा, सर्व संगती करूंक तुका साध्य आसा. म्हजे वयले संकश्ट निवार. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय, बगा तुका जाय तशें जावं. उपरांत तो आपल्या शिशा सरसी आयलो आनी ते न्हिदोन आसले तें पळोवन पेद्रूक तो म्हणालो, सिमांव, तूं न्हिदलाय? 1 घंटोभर जागो रावंक तुज्या नजो जालें? तुमी ताळ्ळेक सांपडनाशें जागे रावा आनी मागणें करा. आत्मो तयार आसा तें खरें, पूण कूड अस्कत. तो परत्यान गेलो आनी त्याच उतरांनी मागी लागलो. परत्यान आयलेल्या वेळार शीस न्हिदोन पडलेले ताका दिसले. ते तितले न्हिदेन पिकलेले आनी ताका कितें जाप दिवची म्हूण तांकां कळ्ळें ना. तो तिसऱ्यान फाटीं आयल्या वेळार तांकां म्हणालो, कितें आनीकी न्हिदोन विशो घेतात? पुरो वेळ लागीं पावलो. आतां मनशा पुताक धरण खोट्या मनशाच्या हातांत दितले. उठा, आमी या, म्हाका परदीन करतलो आयला. अशें तो उलोवन आसतनाच जुदास बारांतलो एकलो मुखार आयलो. ताचे सांगाता तलवारी आनी दांडे घेवन आयलोलो व्हड एक जोमो आसुल्लो. तांकां प्रधान याजकांनी, शास्त्र्यांनी आनी मातप्याऱ्यांनी धाडलेले. पराधीन करतल्यान तांकां एक गुर्तू दिल्लो. जाका हांव उमो दितां तोच तो. ताका धरा आनी चत्रायान व्हरा. तो येतच शिदा जेजू सरसी वचून मेस्त्री म्हणालो आनी ताणें ताका उमो दिलो. तवळ हेरांनी ताका घट्ट धरलो. तेन्ना सरसी आसलेल्या मदल्या एकल्यान आपली तलवार भायर काडून श्रेश्ठ याजकाच्या एक नौकराचेर मारली आनी ताजो खान कापून सोडलो. जेजू ताचे लागीं उलोवन म्हणालो, सोरांक धरूंक आयिल्ले बरी, तलवारी आनी दांडे घेवन म्हाका तुमी धरूंक भायर सरनायल्यात. दिसान दीस हांव देवळान तुमचे मदेगांत शिकयत आसतालो आनी तुमी म्हाका धरलो ना. पूण आतां पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें पूर्ण जायचें. इतल्यार शीस सक्कड ताका सांडून पडले. पूण एकलो तरणाटो उक्त्या आंगार फकत एक सणाची वोल पांगरण जेजू फाटल्यान वेतलो. ताका तांणी धरलो, पूण तो वोल ताच्या हातान सोडून विणगोस तांचे तावन पळून धांवलो. उपरांत जेजूक ते श्रेश्ठ याजका हुजीर व्हरून गेले. थंय प्रधान याजक, शास्त्री आनी मदबारी जमो जाल्ले. तेणें पेद्रू पयशिल्ल्यान ताच्या फाटल्यान वचून श्रेश्ठ याजकाच्या राजांगणांत भितर सरलो आनी थंय राखवल्या सांगाता उज्या सरसी बसून दग घेवंक लागलो. तवळ प्रधान याजक आनी सगळी सानेद्रीन सभा जेजूक मरणाचें फर्माण दिवचे खातीर खंयच्याय एक साक्ष मेळात गाय म्हूण सोदतेली, पूण एकय तांकां मेळ्ळी ना. सबार जण मुखार येवन ताचे विरोध फोट साक्ष सांगी लागले, पूण तांच्या साक्षींक एकामेका ताळ पडले ना. शेकी थोडे जण उठले आनी ताजेर फोट फिर्याद मांडून म्हणाले, हातांनी बांदिल्लें हें देवाळ हांव मोडटालों
आनी हातांनी बांदूंक लातल्लें आनी एक देवाळ 3 दिसांनी हांव उबारतलों म्हूण ह्या मनशान म्हणलें आमी आयकलां. तशें जाल्यारय तांच्या साक्षींक एकामेका ताळ पडले ना. तेदवा श्रेश्ठ याजकान सभे मुखार उबो रावन जेजू लागीं अशें विचारलें, तुजे विरोध हांणी हाडिल्ल्या फिर्यादींक तूं कांयच जाप दिनाय? पूण जेजू जाप काडिनासतना ओगोसू रावलो. तोवळ श्रेश्ठ याजकान परत्यान ताका सवाल करून म्हळें, तूं क्रिस्त सदैव देवाचो पूत वय? जेजून जाप दिली, वय हांव सुतो. आनी मनशा पुताक सर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसोन आसलेलो आनी अंतराळाच्या कुपांचेर देवान आयिल्लो तुमी पळयतल्यात. तितल्यार श्रेश्ठ याजक आपले वयले वस्तूर पिंजून म्हणालो, आनीक आमकां साक्षेची गरज कितें? पळया, ताणें केल्ली देवनिंदा तुमीच आयकली. आतां तुमचो अभिप्राय कितें? तांणी सक्तांनी ताका मरण फावो म्हणून तीर्प दिलें. तेव्हा थोडे ताजेर तिंपी उडोवंक लागले. ताच्या दोळ्यांक वस्तूर बांदून ताका मुठी मारन म्हणटले, कोण म्हूण पारखून आमकां सांग पळोवया. आनी थंय आसलेले नौकर ताका तपडा वयर थपाड मारतले. तेणें पेद्रू आनीकी सकला आंगणांत आसलो. श्रेश्ठ याजकाच्या साकरण्या मदली एकली तेणें पाशार जाताना पेद्रू धग घेवन आसलेलो तिका जळकालो. तिणें ताका बरो करून पळोवन म्हळें, तूंय नजरेतकार जेजू सांगता आसलोय? पूण पेद्रू नाकारन म्हणालो, हांव नेणा. तूं कितें म्हणटाय तें म्हाका समजना. आनी थंय थावन उठून दारवटांतल्यान भायर वेताना परत्यान त्या साकरणेन ताका देखलो. आनी थंय आसलेल्या लागीं ती म्हणाली, होय, तांच्या मदलो एकलो. पूण परत्यान ताणें नाकारलें. थोड्या वेळा उपरांत तेणेंच सरसीन आसलेले पेद्रू लागीं म्हणालें, न्हीद जावन तूं तांच्या भितरलो एकलो. दुबाव नासता तूं एक गलिलियागार. तितल्यार पेद्रू आपणाचेर शिराप मागून सपूत घालन म्हणालो, हांव ह्या मनशाक वळखच ना. आनी ते घडये कोंब्यान दुसऱ्यान साद घालो. तवळ पेद्रूक उगडास आयलो जेजून ताका सांगिल्ल्या उतरांचो. कोंब्यान 2 पावटी साद घालचे आदीं 3 पावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. आनी तो सगळोच गळ्ळो आनी रडोंक लागलो. उजवाडिल्ल्या फरा प्रधान याजकांनी मतबऱ्यांक आनी शास्त्रांक सांगाता घेवन म्हणजे सगळी निती सभा जमोवन ठराव घेतलो. उपरांत जेजूक तांणी खोडो घालून व्हेलो आनी पिलाता आधीन केलो. पिलात जेजूक विचारी, तूं जुदेवांचो राय? जेजून जाप दिवन म्हळें, तें तूं सांगताय. प्रधान याजकांनी ताजे विरोध सबार फिर्यादी मुखार हाडल्यो. देखून पिलातान ताका परत्यान सवाल केलें, इतल्यो फिर्यादी तुजेर तें मांडटना तूं कांय पुणी जबाब दिनाय मू? तरी जेजून कसलोच शब्द काडलो ना. तें पळोवन पिलात विस्मीत पावलो. परबेच्या संदर्भार बंदिवाना मदल्या लोकान मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची रिवाज आसली. एक खटकायाच्या वेळार खुनी केल्ले थोडे जण त्या वेळार बंदेंत आसले. तांचे मदलो बाराबस एकलो. लोकांच्या जम्यान पिलाता मुखार येवन ताणें हरशे केल्ल्या बरींच एक कैदीक सोण्ण दिजय म्हूण मागलेल्या वेळार पिलातान तांकां जाप दिवन म्हळें, जुदेवांच्या रायाक हांवें तुमकां सोण दिजय म्हूण तुमची खुशी? प्रधान याजकांनी फकत मोसरान ताका दंड दिला म्हूण ताका समजलें. बाराबसाकच सोण्ण दिजय म्हणून पिलाता लागीं मागूंक प्रधान याजकांनी लोकांक शिकोवन दिवन साळयलें. पिलातान तांचे लागीं परत्यान विचारलें, तर जुदेवांचो राय म्हूण तुमी आपयतात ताका हांवें कितें करीत जाय? लोकान बोबाट मारली, ताका कुर्सार मार. तवळ पिलात तांचे लागीं म्हणालो, कित्याक? कितें चूक ताणें केल्या? पूण ते आनीकी व्हडल्या तळ्यान उपराट्यो बोबो मारन म्हणाले, ताका कुर्सार मार. तितल्यार लोकांक खुशी करचे खातीर पिलातान तांकां बाराबसाक सोण दिलो
पूण जेजूक जरबान मारून कुर्सार जोडच्याक तांचे अधीन केलो. तोवळ शिपायांनी जेजूक राजांगणा भितर व्हरून ताजे भोंवतणी आपलो पंगड एकठांय केलो. उपरांत एक रक्तांबर वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताजेर घालो. उपरांत ते नामान कर म्हणूंक लागले, नामान तुका जुदेवांच्या राया. आनी नळान ताच्या मस्तकार मारतले, ताजेर तिंपी उडयतले आनी दिंब्यो मोडून ताका नमस्कार करतले. शेकी तांची केळकुळां खण जाल्ल्या उपरांत तांणी तें रक्तांबर वस्तूर काडलें आनी ताजेंच वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी ते ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. सिरेनायगार सिमांव, आलसेंद्र आनी रूफ हांचो बापूय नाडांत तावन ते वाटेन आपल्या घरा फाटीं वेतेलो आनी ताका ताणें जेजूचो खुरीस वोवंक बोळ केलें. उपरांत गोलगोता नांवाच्या सुवातेर ते ताका हाडून आयले. गोलगोता म्हळ्यार कट्ट्याची सुवात म्हणलो अर्थ. थंय रक्तां बळबरशिल्लो वायन तांणी ताका पियोवंक दिलो, पूण ताणें तो घेतलो ना. उपरांत तांणी ताका कुर्सार जोडलो. ताजी आंग वस्तुरां कोणाक कितें मेळटा म्हूण सोडती घालन तांणी वांटून घेतली. जेजूक कुर्सार मारतना चड उणें सकाळींची 9 वरां जातीत. ताज्या अपराधाची कळवणी अशी बरोवन घाल्ली, जुदेवांचो राय. जेजू सांगाता दोग सोरांकी कुर्सार मारलें, एकल्याक ताज्या उजव्याक आनी एकल्याक ताज्या दाव्याक. आनी ते वाटेन वेतले, ताजी निंदा करतले आनी आपली तकली हालोवन म्हणटले, वा तूं देव मंदिर नाश करन 3 दिसांनी तें परतून उबारतलोय न्ही, तर आतां कुर्सा वयलो सकला देव आनी तुकाच बचाव कर. ते सुपरी प्रधान याजक आनी शास्त्री ताजी केळकुळां करून एकामेका म्हणटले, हेरांक ताणें बचाव केली, पूण आपणाकच बचाव करूंक तो शकना. क्रिस्त इस्रायलीचो राय कुर्सा वयलो आतां देवूं पळया, तवळ आमी ताका सतमंता. ताजे सांगता कुर्सार जोडलेले ते सुपरी ताजी निंदा करतले. सुमार दनपार जाताना सगळ्या पृथ्वेचेर काळोख पडलो आनी 3 वरां पर्यंत उरलो. वरां 3 जाताना जेजू व्हडल्या तळ्यान बोब मारून म्हळें, एलोई एलोई लामा सबक्तानी. तशें म्हळ्यार, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. हें आयकून लागसर आसलेले थोडे, पळय तो एलियाक उलो करता म्हणाले. तितल्यार एकल्यान धांवन वचून एक दर्या आळमे शिरक्यांत बुडोवन हाडलें आनी एक बोडयेक शिरकावन जेजून तांतलें साकी सारकें ताज्या वंठाक धरलें आनी म्हळें, रावा, एलिया ताका सकल देवोंक येता जाल्यार पळया. तितल्यार जेजून व्हडल्या तळ्यान बोब मारून प्राण केलो. एक घडीभर आमी दिंबी घालन आमचे पासून मरण पावल्ल्या जेजूक मान करया. उबी रावया. तेव्हा देवाळाचो पडदो वयर तावन सकला पर्यंत पिंजून 2 फाळे जालो आनी कुर्सा मुखार उबो आसलेलो शतपती जेजू मेल्ली रीत पळोवन म्हणालो, हो मनीस नीत जावन देवाचो पूत. थोड्यो स्त्रियोय थंय पयस उबो रावन ह्यो संगती पळयतलो. तांचे मदें मरी मागदलेन आनी धाकट्या जाकोबाची आनी जुजेची आवय मोरी आनी सालोमे. जेजू गालिलयांत आसतना तांणी तांचो पाटलाव केल्लो आनी ताजी सेवा साकरी केल्ली. हाचे शिवाय ताचे सांगता
जेरुसलेमाक आयिल्ल्यो हेर स्त्रियोय सबार आसल्यो. सांज जाल्ल्या उपरांत तो दीस तयारेचो म्हणजे साबाता आदलो दीस जुदेवांच्या श्रेष्ठ सभेचो एक मानेस्त सांदो अरिमतायाचो जुजे देवाच्या राजाची वाट पळोवन आसलेलो तो दैरान पिलाता सरसी गेलो आनी जेजूची कूड मागी लागलो. तितल्या भितरच जेजू मॉर्न पावलो म्हूण पिलात अजाप जालो. देखून शतापतीक आपोवंक धाडन जेजू येदोळूच मॉर्न पावला वयवे म्हूण ताजे लागीं ताणें विचार केलो. आनी शतापती लागचें समजून घेतच जेजूची कूड ताणें जुजेक सोडून दिली. जुजेन एक सणाचें लुगाट मोलाक हाडलें. जेजूक ताणें कुर्सा वयलो देंवोवन त्या लुगटांत गुठलायलो आनी कटपांत पोकारलेल्या एक फोंडांत ताका दवरलो आनी समाधेच्या तोंडाक एक शिळा लोळयली. पूण मरी मगदलेन आनी जुजेची आवय मोरी ताची कूड खंय निकेपिली तें पळोवन आसली. देवाचें उतार हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तोतेय मोगाळ भावानो आनी भयण्यानो, पवित्र सभा आयच्या दिसा सुमयाच्या कश्टांचो आयतार वा ताळयांचो आयतार आचरण करता. जेजू व्हडा संभ्रमान जेरुसलेमाक प्रवेश जाता आसतना लोक ताका रायाळ स्वागत दिता. जय जय दाविदाच्या पुता म्हणून ताची स्तुती गाता. पूण आमी सनाव तीस हेब्रेव वर्सां थोड्या तेंपा नंतर ताका मरणाची शिक्षा दिता. जेजूच्या कश्टांची कथा आयच्या सुवार्तेंत आमी आयकली. आमच्या हर एकल्याच्या तकलेर सेंस घालून वो प्राजिताचो काळ आमी आराम केल्लो. उगडास्तवर मनशा धुळेन तावन तो आयलाय धूळ तो जावन आसाय म्हळ्ळे उतरां सिंजीच्या बुधवारा आमच्या कानान पडली. आनी हो काळ मागणे उपवास आनी सांगातास दान धर्म करून आमी करसूंक आमकां उलो दिल्लो. मात्र न्हय त्या दिसाची वासपां आमकां उगडास आसा तर आमची वस्त्रां न्हय पगार आमची काळजां आमी शिंदूंक जाय. म्हणजे हें जावन आसलें आपोवन जिणे बदलावपाचें मना परिवर्तनाचें आनी अशें देवाची ती नवी रचना जावन नवे व्यक्ती जावन सुमयाच्या त्या आनंदांत भागेली जावंक आमी तयार करचे. 5 हप्ते संपले आनी आज आमी भाग्यवंत हप्तो आराम करता. आनी ह्या दिसांनी प्रत्येक तरान सुमयाचे ते कश्ट ताचो तो पाशाव ताणें भोगले ते आटे बिटे हे सर्व प्रत्येक तरान आमी नियाळ करता. हाची वाचपां आमी आयकली. पयले वाचपांत इसाया प्रवादी कश्टांच्या सेवकाची कथा आमचे मुखार दवरता. आनी तो सेवक दुसरो कोणूच न्हय पगार जेजू क्रिस्त तो जावन आसा. मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर म्हज्या आनी तुमच्या बाचावे खातीर कसले कश्ट तो सोसूंक पावतलो म्हणलें पयलेंच इसाया प्रवादी आमकां कळीत करता. हेच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें देवाक समासम तो आसलो तरी आपणाक ताणें खाली केलो. खालतो तो जालो
मरणापर्यंत, क्रुसाच्या मरणापर्यंत. जेजूच्या कश्टांची कथा न्हय पिलाताच्या राजांगणांत ती आराम जाल्ली. पगार देव मनीस जाल्ल्या त्या घडये आराम जाल्ली म्हूण आमी म्हणयत. आमच्या मोगान बरो न्हू, देव मनीस जालो. एका गर्दनाच्या गोठ्यांत तो जल्मलो आनी अशें ताची कश्टाची कथा, मोगाची कथा थंयसर ती आराम जाल्ली. निमाणे क्रुसाच्या आल्तारीर ती सोंपता. पुनर्जीवनपणांत नवो भरवोसो आमकां ती दिवंक पावता. आनी हें सगळें ताचें पयन जल्माता क्रुसा पर्यंत बापाक काल जाल्लें, बापाक विधेय जाल्लें. आनी सगळ्या ताच्या ह्या जिणयेंत देवाची कुशी समजून त्या कुशेक खालतीमान घाल्लें. भावा भयणीनो, आज आमी ह्या सुमयाच्या कश्टांची कथा आयकली. कशें रायाळ स्वागत दिल्ल्या त्या जेजूक सर्गा संवसाराच्या त्या दर्याक ताच्याच परचेर ताच्या हातींतल्यान बरें घेतिल्ल्या, बरें जाल्ल्या परचेर मरणाची शिक्षा ताका दिली. म्हजे आनी तुजे पासत सुमयान ते कश्ट सोंसले. क्रुसाक ताणें वेंग मारली, पळापळ ताणें घेतिल्ली ना. आनी त्याच क्रुसाचेर ताचें मिसांव ताणें संपयलें. आपल्या जिवाचें बलिदान ताणें म्हज्या आनी तुमच्या सोडवणे खातीर बापाक तें भेटोवन दिलें. आनी ताचो फळ आज आमकां पावस जाला. आमकांय जेजूच्या मरणा उपरांत पुनर्जीवनपणा मरीपात नवो भरवोसो आमकां लाभला. आनी जिवीत क्रुसा मरीपात जेजून आमकां जोडून दिल्लें. तर ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत आमी त्याच सुमयाचे कश्ट, ताचो तो पाशाव, ताणें भोगले ते आटे विटे आनी प्रत्येक जावन ताणें संकल्ली ती क्रुसाची वाट, निमाणे क्रुसाचेर आपलें बलिदान आमी भक्तीन तें नियाळया. सुमयाच्या कश्टा मरणांत जर आमी वांटेली जाल्यार ताच्या पुनर्जीवनपणांत ती आमी वांटेली जातल्या. ताणें बसयल्लें तें जिवीत आमी जोडूंक पावतल्या. हे भाग आमचें जावं दी म्हण ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया. एकाच देवाक सतमंता सर पदवेदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी नान दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एका सुमया जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोसो पूत तो सर काळादी बापातान जल्मला. देवातान देव, उजवाडातान उजवाड, खऱ्या देवातान उपजल्लो खरो देव. तो देवातान जल्मला, ताका रचूंक ना. बापाच्या सेवासो ताचेर विसर वस्तू केल्या. आमा मनशां बसत आनी आमचे सोडवणे पसत सर्गार्थान तो देवलो. अंपार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पसत पोंच पिलातान ताका क्रुसार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निकेपिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवटीक शेवट आसना. आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता
ईश्वर आणि जीवदातार तो बापा आणि पुताता नीट झाला बापा आणि पुता बराबर ताकाय समसर्क नमस्कार आणि महिमा पावो प्रवाद्यावर तो उलयलो एकच पवित कातोलीक आणि दोन दितार स्थापिल्ले देव सभेक सत्मानता पातकांच्या भक्षण्या खातीर एक पवित स्नान असा म्हण मानता आणि मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणात आणि सस्ताच्या जिवितात विश्वास रावता आमेन. मोगाळ भावां भयणीनो, ह्या पवित्र हप्त्यांत सुमयाचो पाशांव नियाळ करण पुनर्जीवनपणाच्या भरवशांत जियोंक जायची कृपा आतां आमी मागया. सर्गीच्या बापा पोवी सभेचो वडील जावन आसच्या पापा साहेबान सर गोवळ्यांनी याजक आनी धार्मिकांनी भगवन कुर्साच्या प्रेरणान आनी पुनर्जीवनपणाच्या बरवशान आपले क्रिस्ती परजेक बावरतान आनी बरवशान ती रावोंक कृपा दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा आमच्या उडपी दियेसेचेर तुज्या कृपेची आशिर्वादां घाल. आमची दियेसेस एकवटान मोगान आनी सेवेच्या स्पिरितान बरोवन तुका साक्ष जावं. आमच्या दियेसेचे वडील जावन आसच्या अदीक मन अदीक जराड आयसाक लोबो हांकां बऱ्या भलायकेन सांबाळ. तांणी ह्या दियेसेजेन हातीन घेतिल्ल्या सर योजनांक तुज्या बेसावा सवें बऱ्या मनाच्या लोकांचो आदार आनी सहकार मेळासो कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी लोकांच्या गरजांक स्पंदन करीशे तुजी कृपा दी. फुडें येवच्या एलिसवान पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान भरलेले फुडारी विंचून काडूंक आमकां कृपा दी म्हण मागता. भगेवन कुर्सा मुखान जिणेंत जैत आसा म्हणलें समजून कश्टतेल्या लोकांक कुर्सा सरशी हाडूंक आमकां प्रेरण दी म्हण मागता. झुजाच्या आनी प्रकृती विकापाच्या गांवांनी निराशीत जाल्ल्या आनी दुबळीकाय जिवच्या लोकांक उदार मनाच्या मनशा मुखान आदार दी म्हूण मागता. तुज्या पुताची सुवार्ता प्रगट करतल्यांक सर मिशनरी लायक म्हणयाऱ्यांक आशिर्वादांनी भर. तांच्या कश्टा वेळार तुजी मजत लाभ्यो म्हूण मागता. येवकरिस्ताच्या मेजा बावरी हजर जाल्ले आमी समेस्त एका मनाची काळजाची जावन एकामेकाक आदार दिवन जिवंक कृपा दी म्हूण मागता. एक घडीभर मौनपणे आमच्या गरजां बसत मागया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची कालती प्रार्थना देन तूं मानून घे. म्हजो सिस्सांव तूं आशेताय तर घे तुजो कुरीस आनी म्हजो पाटलाव कर म्हणा सुमयान. दिसा दिसपट्ट्या जिणयेंत आमकां मेळचे ते कश्ट संकश्ट आमचो तो कुरीस वावोवंक ह्या येवकरिस्ता द्वारे सो सुमी आमकां बळ आनी घटाय दी म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. पेज नंबर 108 CA. मोगाचेरो हांवें दोळस तुमकां सांगलां आयची खाणीक 20 आयोगांनी करच्या कार्यक्रमा खातीर आमी दिवची म्हूण सांगलां. तुमच्या हातांत खावारां आसलीं ती सगळीं आज खाणीकेर घाला. सोम्या मामी
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुतभेदरा देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. सर्वेस्पर आमच्या कनवळ्या बापा, तुझ्या एकल्यास पुता जेजूच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें बोक्सांनी आमकां बेगीन मेळो. आमच्या करण्यांक तें पावोनय तरी जेजूच्या श्रेश्ठ उत्तम बलिदानाक लागून तुज्या दयाळ काळजाचो माया मोग आमी भोगूंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सुमया मरेपार. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पुतभेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्वांते आमी तुका दिन वासूंक पावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या पायद्यासो निरापराधितो तरी पातक्यां खातीर ताणें कसदक सोंसले आनी आपणाक पावून आसलेली केस नसत्या मनशां पासून आपणाचेर घेतली. ताच्या मरणाक आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतले. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचे दळबार तुका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायतात. तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससणी कराराचें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत ते वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थ सगोट परगटूया. आमचे सुरवणे पासत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरण असो, ताच्या अनंतभरीत पुनर्जीवनपण असो आनी सर्गार सटणे असो, आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजांत हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलियन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टाक जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बरे आनी जेजू सवे कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशी देवाची माये भोव भाग्यवंत आंवकार मरयेच्या, तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्तसाक्षींच्या आनी समेस्त भक्तां संगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हणून आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी जेराल्ड आयझक लोबो आमच्या गवळी बापाच्या संगता, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेल्या सगळ्या पची संगती ह्या संवसारांत वाटसुरी तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगांत थीर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. खणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुज्या ते एकवटाय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक माय पासां तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू दय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससनार. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मतीन धरून ताणेंच आमकां मागूंक शिकयलें तें प्रार्थन भक्तीपणे आतां आमी मागोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजे कुशीर सर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या मोक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका. सर्वेस्परा, सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग्य आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. सुमयान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिया आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. समयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपोवन मेळिल्ली आमी जायकी सुभागी. Page number 173, D53.
प्रार्थुया. भूमोगाळ बापा, अप्रूप देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. कुर्सा किळायलेली जेजूची कूड जाली आमचें कान, आनी कुर्सार वारायलेले रगत जालें आमचें पिवन. ताचें मरण आमचो भावार्थ घट करता, आमच्या काळजांनी विस्वास पेटयता. तर ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं शेवट पर्यंत तीर रावंक आनी भरवशान आशिल्ली सडवण जोडोवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरे पार. बस. आदल्या आयतारा मिसा वेळार जमा जाल्ली काणीक ₹8,419 तुमकां देव बरें करूं. देवाचे कृपेन काजार जातात एल्स्टन शॉन डिसोजा, पोतू एलियस डिसोजा आनी सुजाना डिसोजा, सान जुझेवडो. ऑड्री जेनिता बर्बोजा लागीं दू जेरोम बर्बोजा आनी लॉर्ना विक्टोरिया वाज शिरवा पिरगेजीची. तशेंच देवाच्या कृपेन काजार जातात आनबेल डिसोजा, दू आयलंड डिसोजा आनी डेब्रा डिसोजा, वेलांकडी मायवाडो. एल्विन शॉन डिसोजा लागीं पोतू विन्सेंट एल डिसोजा आनी सुनीता ई डिसोजा, उर्वा पिरगेजीची. हांच्या मदें काजारा कांय आडखळ आसा जाल्यार पबीत सभेच्या वडिलांक कळोवचो कायदो तुमकां आसा. ही हे दोनी तिसरी चिटी. लिजन ऑफ मेरीची जमात एप्रिलाच्या 6 तारखेर शनिवारा संजेच्या मिसा उपरांत आसतली. हांवें पयलीं तुमकां सांगलें आदले सांडे आसात. तांणी आनी नव्यांत भरती गांव कोणा मौन आसा. तांणी परवा 6 तारखेर एप्रिलाच्या शनिवारा संजेर हांगा सांगाता मेळचें. तातूंत मरयेची भक्त कोणाक आसा आनी सगळ्यांनी येवचें, दादल्यांची स्त्रियांची म्हणून ना, दोनी हातूंत भरशीक. देखून कोणाक मरयेची भक्त आसा तांणी ह्या लिजन ऑफ मेरीक भरती जावयेत. आज आतां मिसा उपरांत वायसिया जमात आसा. सर वायसिया सनांनी हजर जावचे. आतां मिसा उपरांत लितुर्जी प्रॅक्टीस आसा भगवंत देवताची. देखून लितुर्जीन भाग घेतल्यांनी मिसा उपरांत इगर्जीन मेळचें. सान जुझेवड्याची जमात आज संजेर 4:30 वरार जुलियाना डिसोजाच्या घरा. सांतान तोरवड्याची जमात आज संजेर 4:30 वरार बेनेडिक्टा जेर्निसाच्या घरा. कोसे सांवड्याची जमात आज संजेर 5 वरार रोमाल्ड रिटा फर्नांडिसाच्या घरा. आमच्या इगर्जीक हांगासर 2 मेजां नवी स्टिलाची मेजां आमकां दिल्यांत. आमच्या सांतेरेज हे वड्याचो डिसिल्वा ती बसला. कोण डिसिल्वा? अँटनी डिसिल्वा. सॉरी, अँटनी डिसिल्वा. ताच्या खासदाराची कितली वर्सां जाली? 47 इयर्साची ताचे खासदारी जिवीत देवान सांबाळल्या खातीर ही 2 मेजां तांणी सुमार 35,000 ताका खर्चल्यात. तांणी दिल्या. देव बरें करूं. मंगळारा इगर्ज नितळकर गेल्ल्या सोमेस्तांक देव बरें करूं. प्रत्येक जावन णव वाड्याच्या गुरकार आनी वाड्या घरान हांगासर आसली. तशेंच च्या फळार त्या वेळार दिल्ल्या संतान लुईस ताकाय देव बरें करूं. सांत तेरेजाची पिरगज केम्बांच्या युवा आयोग आनी शिकपा आयोगाच्या आश्रयाखाल एप्रिलाच्या 7 तारखेर सकाळींच्या मिसा उपरांत युवा जनांक एक मोठवी वृत्ती मार्गदर्शन कार्यक्रम मांडून हाडला. प्रोफेसर रॉडनी वास, सेंट ॲग्नेस कॉलेज मंगळूरू संपान म्हणून व्यक्ती जावन येतले. सर युवा जनांनी तशेंच 10वी आनी 2nd PUCच्या भुरग्यांनी आनी तांच्या वडिलांनी ह्या कार्यक्रमाक येवचें. ह्या कार्यक्रमांत तुमच्या सवालांक जापी तुमकां मेळटल्यो आनी वडिलांक युवा जनांक ह्या एका हंतार कशें तांकां मार्गदर्शन दिवचें, कशें तांकां समजोवचें
म्हणल्या विशयां ती तुमकां बरी जाणवय थंयसर मेळटली. देखून युवा जनांक मुखेल आतां शिकप जाल्या उपरांत मुखार कितें म्हणल्यार एक सवाल आसता, ताची जापी तांकां मेळटल्यो. देखून सगळ्यांनी हाका हजर जावचें. येवचो ब्रेस्तार निमाणो ब्रेस्तार सकाळीं 7 वरांर एक मीस आसतलें. 7 वरांचें मीस कोणाक म्हळ्यार येवंकूच जायना, तांकां मात्र येवंक जातलें आनी संजेर मिसाक येवचें. सुमयाचें जेवणाचें मीस तें संजेचें आमी सगळ्यांनी एक कुटाम जावन मिटयचें. सकाळीं कोणाक म्हळ्यार येवंक जायना तांणी मात्र येवचें. संजेची सेरेमनी 5:30 वरार आराम जाता. त्या दिसा पांय धुवची सेरेमनीक वेंचून काडिल्ल्यांनी वेळार हजर जावचें. ब्रेस्तारची सगळी सेरेमनी अखेर जाल्या उपरांत 45 मिनिटां भर इगर्ज उक्ती आसतली. थंयसर विशेवच्या आल्तरीराच्या सोम्याक सांगात दिवंक अवकाश आसा. त्या दिसाचे मुर्तोम श्रीमती बेनेडिक्टा सल्टाना सांजुजे वडो. मिसा वेळार तुमी दिवची काणीक ह्या जगांच्या गरजां खातीर प्रत्येक जावन निवृत्ती ह्या जगांच्या गरजां खातीर ती वेतली. 29 तारखेर निमाणो शुक्रार त्या दिसा सकाळीं 8:30 वरार कुर्सा वाट आसतली. कुर्सा वाट आमच्या मालकाड्यांनी वावयल्लो तो व्हडलो कुरीस रुखासो तो वळोवन आमी व्हरूंक आसतलो. कोणी खंयच्या त्या सभाक वचचो, कोणे खंयच्या त्या सभाक वचचो म्हणली लिस्ट येदोळस गुरकारांच्या हातान दिल्या. वॉट्सॅपार ग्रुपार गेला, नोटीस बोर्डार गेल्या. कुरीस वयतना वाड्याच्या हर एका व्यक्तीन हात दिवंक आसा. वाड्याच्या ल्हान व्हड मालगाडी युवक पिडेस्त भुरगीं हर एकल्यांनी कुरीस वयतना तो कुरीस सोम्याचो कुरीस हांव वयता म्हणलें एक चिंता मोती घान्न हे भाग म्हाका मेळ्ळा म्हणल्या मनोभावान भक्तीच्या स्पिरितान तो वोवोवचो. देखून कुर्सा वाटे सक्कडी येया. तुमच्या वाड्याच्या वोवोवच्या संदर्भार सगळ्यांनी वाड्याच्या सगळ्यांनी हात दिवचो त्या कुर्साक. आतां पळयतना बेन दिसता मस्तुरांनी म्हणून कुरीस वोवचो. तुम्ही सगळ्यांनी सांगता म्हणल्यार एक फूल वोविल्ले बरी वोवंक जाता. त्या दिसा कुर्सा वाटे वेळार खंयचीय वाहनां ही घरचे भितरल्या कंपाउंडाक हाडूं नजो. बदलाक भायर खंयसरी ह्या सिस्टरांच्या इस्कॉलाच्या ग्राउंडार दवरची. हाका तुमचो संपूर्ण सहकार हांव आशेतां. तशेंच कुर्सा वाट जातेस सकाळीं 10 वरांतावन सक्रामेंत हांगासर आसतलो. विशेवच्या आल्तारीर त्या सुमयाक सांगात दिवंक ह्या परी आमी मंडळान गेल्या. 10 वरांतावन 11 वरां पर्यंत सा लॉरेस वडो आनी सांत आंतोन वडो. 11 वरांतावन 12 वरां पर्यंत सा जुझे आनी वेलांकणी वडो. 12तावन 1 वरां पर्यंत सांत तेरेज आनी सांत तेरेजी आनी बी वडो. 1 वरांतावन 2 वरां पर्यंत नित्यादर वडो आनी रुजार वडो. 2 वरांतावन 3 वरां पर्यंत कोसेसांव वडो. संजेची सेरेमनी शुक्रारा दिसा ती 4 वरार आराम जाता. थंयसर आमकां पाशांव वचूंक आसा. कुर्साचें आराधन करूंक आसा. येवकरिस्तीची रीत आसतली. त्या दिसाचे मुर्तोम श्रीमती लेन्नी सल्टाना कोसेसांव वडो. त्या दिसाची काणीक पवित्र जाग्याच्या योजना खातीर जावन आसतली. हालेलुयाचो सोनवार संजेर 7 वरार हॉलाच्या मुखल्या ग्राउंडार सेरेमनी आराम जाता. सर्वांनी वेळार हजर जावचें. ह्या फाटी आमच्या हॉलाच्या मुखल्या ग्राउंडार मीस आसतले आनी हेर सेरेमनी थंयसर आसतली. देखून वाहनां हाडटल्यांनी 2 व्हिलर्स हाडटल्यांनी हांगा पाद्रावाच्या घराच्या ऑफिसा मुखार दवरयेत. मागीर 4 व्हिलर गेल्यांनी थंय इशिल्या हॉलाच्या दिशिल्या तोटान दवरयेत. नातल्या भायर ह्या इस्कॉलाच्या ग्राउंडार तुमी दवरयेत. पूण हांगासर मीस आसा देखून ह्या गेटींतल्यान नाकात, त्या गेटींतल्यान भितर येया. ह्या गेटींतल्यान हाडल्यार सीदा थंय वचा. त्या दिसाचे मुर्तोम एस्ली डिसोजा वेलांकणी वाडो. आयतारा दीस सकाळीं 29 तारखेर सकाळीं 7:30 वरार एकच मीस आसतलें. त्या मिसा उपरांत नवें आत्में धरूंक अवकाश आसा. आज आमच्या सांगाता आमच्या ह्या मिसांत हजर जावन आमचे खातीर मागिल्ले मनादीक बाब डॉमिनीक लोबो ट्रिनिटी इस्कॉलाचे प्रिंसिपाल पयले
हांगा मिसाक आयल्यात कोण ना म्हाका गुत्तू ना पूण हांव आयल्या उपरांत तांणी पयले फावटी हांगासर येवचे मिसाक आनी हांवें तांकां काल गवळी बाबा येता म्हणून सांगूंक ना काल म्हाका गुत्तालें गवळी बाबा येता म्हणून सांगल्यार ते आज येनात म्हणून हांवें सांगूंक ना आनी ते आयल्यात आनी गवळी बाप आयल्यात म्हूण आयल्यात म्हाकाय सरप्रायज कालत आनी तांकां आज पळोवन अजाप जालें आनी तुमकां समेस्तां की हांव चिंता अजाप जालें गवळी बाप आयिल्ल्या खातीर हांव फादर डॉमिनीक तुमचो उपकार बावरतां आमचे गवळी बापानी केदाळाई केम्माण आयल्या उपरांत खंय फोन केल्यार ह्या वाट मेळ्ळ्यार तांणी सांगचें केम्माण पिकस बरी केम्माणचो लोक बरो केदाळाई हर एक फावटी मेळ्ळ्या वेळार हर एक फावटी तांणी सांगलां केम्माणचो लोक बरो केम्माणची पिरगस बरी केम्माणचो लोक ह्या जगांक सुदारसून वच्च्यात बारी बरो अशें म्हाका धैर्य दिवंगी न्ही तुमी तशेंच की मागूत ना आज आमच्या संगता आमचे गवळी बाप मुगाळ गवळी बाप हजर आसात आमकां सर्वांक संतोश आनी अभिमान आयच्या दिसा राम बेंजारकर मिसाचें बलिदान भेटोवन बरो संदेश आमकां दिला ह्या विशेष दिसा आमच्या संगता जेजूच हजर जाला म्हणले बरी आमकां भोगता तांणी हांगासर येवन आमचे खातीर मागिल्ल्या खातीर आमी तांचो उपकार बावरता आमचे गवळी बाप तुमी जाणात भोव सदे घरच्या वतांक आदार दिवचे तांचे प्रमुख मिसांव ह्या खातीर DSCCन जायती येवजना तांणी केल्यात ते आमी जाणाव आयले वार पिडेस्तांक आदार दिवची एक निधी केल्या आनी आतां ते DSCCच्या बिस्पाचें घराचें येवजन हातीन घेवन वावर करन आसात व्हड येवजना तांणी केल्यान अनुग्रहा आनी पाद्राबांचे रिटायर्ड पाद्राबांचे घर ही सगळी व्हडली व्हडली येवजना तांणी मस्त वावटकांत ती पंथा पावयल्यान आतां विस्पाचें घर बांदून आसात उडपींत हे एक व्हडलें येवजन हाका जाय तो खर्च आसा हे आमचें येवजन आमी ताका आमच्या तांकी पुरतो सहकार दिवंक आसा गवळी बापांच्या येवजनाक आमी सहकार दिल्यार मात्र तांकां ती कार्यगत करूंक साथ जातात गवळी बापांक आमकां म्हाका आशिल्ले बरी खंयची पिरगज ना सगळी पिरगज्यो तांच्यो पूण तांचो म्हणलो लोक ना आमी म्हणजे चिंता एक फावटी बिसायब म्हणचे आमी तांकां डायरेक्ट कोण लोक आसा म्हाका जाल्यार तुमी आसात सगळी हांवें सांगयत परवां आलेले काम आसा म्हाका इल्लें दान दे तुमी परत दितात तांणी खंय सांगचें न्ही गे तांणी आमच्या मुखांतर तुमकां सांगचें म्हळ्यार तुमी सगळो इतल्या पिरगेजीचो लोक मेळोन तांचो पूण डायरेक्ट जावन न्ही गे एक रितीन पळयतना आमकां तशें आमी चिंती जाय देखून आमी सकयल पिरगज तांचो लोक पिरगजेंत आमी खंयचेंय येवजन गेल्यार तुमी सहकार दितात पूण गवळी बापांक तांचे येवजनाक आमी हर एका पिरगजेनी सहकार दिल्यार मात्र तांचें येवजन तें सफल जाता आमकां सुलभेन करूंक जावची कुमक म्हळ्यार आर्थीक रितीन आमी दिवची कुमक देखून DSCCन गवळी बाबाच्या मुखेलपणान आतां हातीन घेतिल्ल्या बिस्पाच्या घराक आर्थीक कुमक करूंक आमकां अवकाश आसा तुमी दिवचे फोन वा पकळी ह्या येवजनाक व्हड आदार जावंक पावतली बिसायबान म्हाका हें सांगूंक ना चिंते नाकात बिसायब येवन हें हांवें सांगचें बिसायबाच्या नांवार बिसायबान कांय म्हाका सांगूंक ना गवळी बापांक परत आमच्या सांगता हजर जाल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा गवळी बापानो आमचे केम्मान पिरगजीचो लोक भोव सदो आनी बऱ्या मनाचो तांकां पिरगजीचो मस्त मोग आसा पिरगजे खातीर दान सेवा दिवच्या केदाळाई मुखार सरसंघ संस्थे क्रियाळ जावन सगळे केम्मान पिरगज एक कुटाम एक मनाचे जावन एक काळजाचे जावन जियेता हो म्हजो फाटल्या 10 म्हयन्यांतावन ह्या पिरगजेंत अनुभव ही पिरगज यस्स बरी एकवटान जियोन दी म्हणून मागता सांतेरेज सदांच केम्मान पिरगजीच्या सर लोकांक एकवटान मोगान सांबाळून व्हरून दी म्हणून म्हजी मागणें आनी परत गवळी बापांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आतां गवळी बाप तांचो कांय संदेश दिवंक आसल्यार दितले मोगाच्यानो आसतान आमी भाग्यवंत हप्तो आरंभ करता आनी देखून मागण्याच्या स्पिरितान हो हप्तो आमी आचरण करूंक प्रयत्न करया मागण्याचें वरसी हें जावन आसा कितें करयेत आमी एकंदीत जावन आमची दिसपडटी मागणी कुटुंबाची आमी म्हणची
कोणाक साध्य आसा ताणें सकाळींच्या मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावचें. घरास तुमी कुर्साची वाट करियेत. इगर्जेकस हेजें म्हणना शुक्राराक राखाचें म्हणून ना. देखून घरांत ह्या हप्त्यांत जेजूचे कश्ट ताचें मरण नियाळचें. आज तावन बुधवार पर्यंत तुमी 4 वांजेलिस्ट आसात आनी तातूंत सुमयेच्या कश्टांची कथा विवरली आसा. आनी त्या देखून तुमी मातेवाच्या वांजेलांतल्यान सुरू करा. मातेव, मार्क, लूक आनी जुवांव बुधवारा आखेर जाता. ब्रेस्तारा तावन आमी इगर्जेंत वांटेली जाता व्हडा संख्यान आनी त्या देखून हांगासर आमकां लितुर्जेंत हें सगळें विवरण मेळटा. देखून ह्या 4 दिसांनी ही जावं दी आमची आत्मीक तयाराय. जेजूच्या कश्टांची कथा जे कितें वांजेलिस्तांनी विवरिल्या ती आमी हर एक दीस तेर्सा उपरांत वाचून थोडो वेळ सुमयेच्या कश्टांत वांटेली जावचें. सगतास पद्राबान सांगलें मंगळारा दीस ही गरज नितळ करूंक आसा म्हणून. हेर ह्या भाग्यवंत हप्त्याची तयाराय जावं पुरो लितुर्जीची हेर तुमकां सांगली. गरजेची तयाराय आत्मीक तयाराय. आमचो आत्मो जर तर नितळ आसा सुमी थंयसर येवन रास करता. येदोळसो खंडेसावन मागणें रितीरे मरेपात ही तयाराय तुमी केल्या. कोणायक जर तर पावट नासतना कुमसार जावंक ना ह्या हप्त्यांत अवकाश आसा. आमी सगळ्यांनी नितळ काळसान त्या सुमयाक मेळोवंक फुडें सरचें. आनी ही जावन आसा म्हजी विनंती आनी हो कलतो संदेश. देखून असल्या आत्मीक तयारेन सुमयाच्या कश्टांत मरणांत वांटेली जाल्या नंतर खंडीत जावन ताच्या आनंदांत ताच्या पुनर्जिवनपणांत वांटेली जावचें भाग आमचें जातलें. हें आमकां पावस जावं दी म्हणून ह्या हप्त्यान प्रत्येक तरान आमी मागया. उबी रावया. निमाणे आशिर्वाद घेवच्याक हात जोन तकली बगावन रावया. सर्वेस्पो तुमचे शोभे आसो. काकुळदरा बापान आपल्या एकल्यास पुताच्या कश्टा मरणान तुमकां माया मोगाची देख दिल्या. देवाची आनी एकामेकाची सेवा साकरी करून शुभमपणी तसो आशिर्वाद तुमी जोडूंक पावो. आपणाचेर मरण घेवन जेजून तुमकां ससनाच्या मरणांतली सोडयली. आतां तो अमर जिवीत तुमकां पावो करूं. जेजू आमच्या मोगान सारको कालतो जालो. ताच्या कालतेपणाची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवनपणांत तुमकां वांटो मेळ्ळो. आनी सरपदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सगळे सदा आसूं. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. जिबलेवाचे मागणे तुमच्या सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या दया करे. तुवें आमकां दिलेलो वाट आनी पवित्र आत्म्याद्वारे आमच्या काळजांत चडयलो सेवेचो दिवो. तुझ्या सगळीच्या राजाच्या येण्याक आमचो भागी यात्रेक परत जागृत करून तुजी कृपा आमकां तकनासतना संवत्सरेची वर्षां करून एक नवो सृष्टी एक नवी पृथ्वी असा प्रवेशान मनशाक आनी सगळ्या सृश्टीक तेबी रूपांतर हाडून तेन्ना बायकाची सतत पुर्ती नास जातली. तुजी महिमा ससनाक वर्जन केली. जिबल्याची कृपा बरोवरची यात्रिका जावं आमचे थंय सर्गीच्या दिव्या
ख्रिस्त करता सगळ्या प्रक्रियेत आमच्या सर्वांगराचो आनंद आणि समाधान पासारो सस्नीक आशीर्वाद जाल्ल्या आमच्या देवा तुका सदांकाळ महिमा आनी होकळाक जावं. आमचे मुर्दोमांक सगळ्यांकी आज तावन सोनवारा मुसरच्या सकळ मुर्दोमांक सोनवारा दिसा वाती दिता.